मिलाग्र सायबिणीक मागणें. मिलाग्र सायबिणी आमची आस्कारणी, तूं मिलाग्रीचो सागोर. तुजे परबे समयार आमी तुजे लागीं विनोती करतात गे माये. आमकां आनी परदेसांत आसलोल्या आमच्या कुटुंबाच्या दोर एका वांगड्याक सांबाळ. जेजू लागीं माग आनी आख्ख्या संवसारांत पसरलोले कोवीड पिडेचें उद्रुश्ट पयस कर. मिलाग्र सायबिणी, तुजे मजतीन हीच मिलाग्र आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.